Welcome back to Ingova's News. In anticipation of the 125th Damodari Bhajani Saptah starting on August 10th, a law and order meeting was held, chaired by Murmugaon Deputy Collector Bhagwant Karmali. Key officials including DYSP Salim Sheikh and MMC Chairperson Girish Borkar discussed extensive arrangement for crowd control, traffic management and safety measures, expecting a significant turnout due to a festival weekend commencement. The law and order arrangement regarding the upcoming Damodar Bhajani Saptah, which is commencing from 10th of August, 10th and 11th, and there will be ferry for around 7 days. So we have taken the stock of the law and order arrangement from the police, traffic, and other points were also being discussed here. वास्कोन डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग कॉल आउट केली बिकॉज ऑफ सप्ताक आनी ह्या फावटी म्हाका खबर आसा 125 वर्सां जाता आमच्या सप्तकाक आनी आयज सगळे ऑफिशियल येयलेले आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगला खंय खंय कितें आसा ते तुमी लॉ एंड ऑर्डराचें आहा ते तुमी सिट्युएशन पळोवचें म्हणून. खास कर आमी ट्रॅफिकाकूय सांगला आमच्या वास्कोन मातशें कंजेशन जाता बिकॉज ऑफ ट्रॅफिक व्हेकल्सा खातीर म्हणून आमी सांगला रेंट कॅब वाले आनी जे रेंट बायक वाले तांकां एक रिक्वेस्ट आसा तेंच्यांनी हे 7 दीस सप्तका दिसा ते तुमच्यो गाडयो थंय दवरचे न्ही. गोवा पुलीस इज समथींग अराउंड 400 स्टाफ आमचे स्टाफ लॉ एंड ऑर्डर लागतले बिसायड 400 स्टाफ ट्रॅफिकाच अराउंड 50-70 लोक आमकां ट्रॅफिकाक लागतले आनी हितून आमी लोकांक सगळे सुविधा दिवपाक सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा. वॉच टावर्स आसा, मागीर आमी CCTV आहा, मॉनिटरींग जातले आनीक कांय अनटोवर्ड इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी रावंड द क्लॉक स्टाफ घालतले. स्टाफ घालून आमी सगळे डिवोटीसाक जाता इतके बरे आमी प्रेफरन्स दितले, तांकां सगळे सुविधा दितले आनी ट्रॅफिकूय आमी एकदम हे दवरतले स्ट्रिक्ट दवरून हेवी व्हिकल्साक आमी स्ट्रिक्ट रावतले ह्या टायमार सो दॅट दे डोंट एंटर सिटी. एकूच रोड आमचो चालू आसतलो आनी बाकीचे रोड आमी थ्रू डायवर्ट करतले थ्रू आमचे न्यू रोड आनी थ्रू फ्लायओवर. खास करून लॉ एंड ऑर्डर जे आसा खंय पुलीस डिप्लॉय करपाचे ताजे संदर्भात चर्चा जाली. ताजे नंतर ट्राफीक पार्किंग वेवस्था जी आसा तेजेर कशें कितें करपाचें तेजेरूय चर्चा जाली. दुसरी गोष्ट हेल्थाच्या बाबतींत जे प्रिकॉशन घेवपाक जाय, मेडिकल फॅसिलिटीज डॉक्टर्स दवरपाचे केला, नर्सीस आसतले, मागीर उजो पालोवपी जे आसा फायर ब्रिगेड तेंची खंय खंय अरेंजमेंट केल्ले आसा तेजे संदर्भात चर्चा जाली. मागीर जे भायले जे कोण स्टॉल घालतात व्हडा संख्येन ते आसतात तेंचे खंय तरी हळशीक जावचें न्ही म्हणून टॉयलेट्स उबारपाचे केल्ले आसा डिफरंट प्लेसीचेर तेजेरूय चर्चा जाली. ताच्या नंतर तेंच्यांनी पुलीस स्टाफ हे फावटी वाडयता म्हटल्यार लॉ एंड ऑर्डर. मागीर उदकाची वेवस्था लोकांक खास करून ती एक 5-6 पॉयंट तेंच्यांनी फिक्स केल्ले आसा ज्या जाग्यार लोकांक पिवपाक उदकाची वेवस्था केल्ली आसा तेंच्यांनी तेजेरूय चर्चा जाली. मागीर देवळा कडेन जे आसा देवळा कडले वेवस्थेचे तेंच्यांनी आमचे कडल्यान थोडी म्हायती घेतली. सो आमी सांगला आमी खंय खंय कशी कितें वेवस्था केल्ली आसा, कार्यक्रम कशा पद्दतीन जातलो ते सांगला आनी सगळ्या लोकांनी कॉपरेट करपाक जाय बरे भशेन. हो सप्तक आमचो जो 125 वर्सां आसा ती सेलेब्रेट करपा खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट दिवपाक जाय.